देवाचे उतर ह्या नियाळान सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो लेख. देवाचे उतर पोरगोट करीत भोंवपी जेजूच्या मोगा पासत चड उर्बेवंत भाग्यवंत पावलू आतां मिलेतस हांगा पावलोलो. मिलेतस थावन पावलू एफेसाच्या पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवंक धाडलेले. ही खबर आयच्या पयल्या वाचपाचे सुरवातेक आमी आयकता. ह्या जाणट्या वडिलां लागीं उलोवन भाग्यवंत पावलू एफेसाच्या पवित्र सभेक एक मोगाचो उलो करता. जी शिकवण ताणें घेतली आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं नवें जिवीत जोडून घेतल्या ताची तांणी जतनाय घेवंक जाय. देवाशी परतून येवप आनी सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरप एकूच फावटी करप इतलेंच न्हय. जण एकल्यांनी आमी दिसा दिसपटी देवाशी परतून येवंक जाय. पातकाक लागून आनी आमच्या अस्कोताई लागून जेरूल आमी पडटा. आमची पावलां चुकत आनी हाकाच लागून दिसा दिसपटी आमी देवाशी आमची काळजां परत बोलूंक फावो. डेली कन्वर्जन दिसपटी जिविताची नवसरणी करूंक फावो. एका मोगान भरलोले देव भक्तीचे जिवीत आमी जियेतल्या जाल्यार दिसान दीस आमी सोम्याचो आदार मागून खालतीकायेन फुडें सरूंक फावो. पास्काच्या 7व्या सातोल्यांत आमी आसा. आमी पवित्र आत्म्याच्या दबाजीक परबेक तयार जावंक नोवेनांत आमी आसा. पवित्र आत्मो आमचो धिरादीक सांगाती. जिविताची नवसरणी करूंक आमी आमची काळजां मनां देवाशी परतून परतून वळूंक आमकां पवित्र आत्मो घोटायचो सांगाती. पवित्र आत्मो आमच्या काळजांचो आनी जिविताचो थेव घेता आनी आमकां सोम्याचे पावलांनी चलून व्हरता. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, देवाशी परतून ये अशें आमी मागुया. मोगाळ बापा, तुजी उतरां मानून घेवंक म्हाका तूं कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करून म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बाराबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळे देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.